स्वराज्य संघटनेचो जल्म मांद्रे गांवाचे अस्तित्व तिगोवन दवरचे खातीर जाला. जर कोणूय गांवचे आड वावुरता बेकायदो तरेन उदरगत करता जाल्यार ही संघटना लोकांक घेवन रस्त्याचेर देंवतली अशें शिटकावणी ज्येश्ठ वांगडी जगन्नाथ पार्सेकर हांणी दिली. स्वराज्य संघटना आतां मेरेन 2000 लोकां मेरेन पावल्यात. 19 समाज उन्नती कार्यावळी जाल्यात. लोकांचो प्रतिसाद आनी तेंको उमेद वाडोवपी आसा. निसुवार्थी भावनेन वावर करपाचो निश्चय लोकांनी उलोवन दाखयला. हे मजगतीं पंचायती वेंचणुको जाहीर जाले उपरांत गांवाची पोरणी वळख तिगोवन दवरप गरजेचें दिसलें. गांवांत बिगर गोंयकारांचे वजे तांचे बेकायदो वेवसाय आनी तांकां तेंको दिवपी थळाव्या लोकांक परतून वेंचून हाडपाची चूक कितली मारक पडूं येता हाचें म्हत्व पटोवन दिलें अशें आदले पंच जगन्नाथ पार्सेकर हांणी सांगलें. डोंगर रानां हिरवी चार शेतां फुलां फळांनी सजलेलो आमचो मांद्रे गांव, कश्ट करपी माणसांनी फुल्लेलो आमचो मांद्रे गांव, शांत आणि थाण एकदम जीवन. भगवती सप्तेश्वर आणि रोजरी साहेबिणीच्या कृपेर जगणारो देवभोळो हो मांद्रे गांव. न्हाणयेत फातोडेर आग घातली काय गांव जागो जाय. शेता भाटांत वावरत दीस वयर ये. मिरसांगो दूद गवणें काम करता करता दीस सोंपा आनी 10 म्हटल्या सामसू. पूण आयज तीच परिस्थिती आसा काय? दान केल्ल्या पंचायतीसून आयज स्वतंत्र पंचायत आसा. पूण ता सूख ता समाधान आयज आसा काय? की बदलत्या काळानुसार आमी बदलत गेलो? आदलो मदलो माज आतां धांवांक लागला वाऱ्या सारको. परप्रांतीय आनी कचऱ्यान अख्खो गांव व्यापून दवरला. वेळ बदल्लो, माणूस बदल्लो, माणुसकी बदलत गेली आनी हळूहळू आमी गांवपण इसारलो. शेतां भाटां पडीक पडांक लागली. दोंगर इकले गेले. दर्यार सदीचीच ही म्हणान गर्दी. पैशा फाटल्यान धांवता धांवता आमी जगांक विसरलो. कोण जबाबदार? राजकारण? सरकार? पंचायत? तुमी? आमी? की माझ्यातलो मी? विचार करा. हो विचार मनान रुजवपाक निर्माण झाल्या एक संस्था स्वराज. सगळे समविचारी लोक, जागृत मांद्र्यातले लोक एकत्र जावन, सगळ्या वाठारातले प्रभागातले लोक एकत्र जावन एक संघटना NGO स्थापन केल्या, स्वराज संस्था. तुम्ही नाव ऐकले असतले. ह्या स्वराज संस्थे अंडर आम्ही 20 कार्यक्रम जनजागृतीचे घेतले. पंचायत ॲक्ट म्हणजे कितें, पंचायतीचो रोल कितें, पंच कितें करपाक जाय, फाल्यां कसले कसले प्रोजेक्ट येयले जाल्यार कशें तेचेर हँडल करपाक जाय, पंचान समाजसेवा कशी करची, आनी 5 वर्सां तेणी मोठ्या प्रमाणांत कशें काम करून आदर्श पंचायत निर्माण करची, हेका लागून ही संस्था निर्माण करून तो अवेरनेसाचो कार्यक्रम मुद्दाम हातींत घेतला. कित्याक पंचायत निवडणूक आसा आनी गांव आनी गांवपण टिकोवपा खातीर पंचाचो रोल आनी पंचायतीचो रोल महत्वाचो आसा. तेका लागून अवेरनेसाचो आयचो आमचो 20वो कार्यक्रम आमी चर्चीत घेतला. आत्तां तो कार्यक्रम करून हांगा येला. जर आमी बरें पंचमंडळ हांगा निर्माण करूंक जाय, बरें पंच निवडूंक जाय, सुशिक्षीत निस्वार्थी आसतले ते खंयचे तरी पंच निवाडलो आनी धंदे करतले आपली पोटां भरपाक जर आसात जाल्यार तांकां घरा धाडात असो आमी एक लोकांक आव्हान केल्लें आसा. आनी ह्या आव्हानाचो मोठ्या प्रमाणांत मांद्र्यात परिणाम जाल्लो आसा. आनी हांव तुमकां ह्या माध्यमांतसून सांगता, हे फावटी जे लोक फक्त कमाई करपाक जावं पंचपती राज करपाक, हजबंड राज करपाक जे फुडें सरल्यात तांकां हे फावटी संघर्श करचो पडटलो. आनी आमचे मतदार मांद्र्यातले जे आसात हे मतदार नवीन बरे स्वच्छ चारित्र्याचे लोक निवडून हाडटले ही खात्री आसा. ह्या अभियानाचो हे आमचो मोठी एक हे म्हणजे उपलब्धी आसतली.